एकाच पावसांत धूप जाता जाल्यार ते कंत्राटदाराक रस्त्याच्या कामाचे पयशे कित्याक म्हणून दिवपाचे? वर्सभरा भितर पावसांत व्हांवून वचून धूप जाल्ल्या रस्त्यांक बेजारिल्ले लोकच आतां विचारपाक लागल्यात. स्वताच्या दोळ्यांनी अपघात जातना पळयल्लो संतोष फळदेसाय सांगता, हे रस्ते बळी घेवचे आदीं रून केल्ले बरे. गोंयांतलें रस्तो पुराण तशें येन्ना सोंपपाक ना, जो मेरेन इंजिनियर, कंत्राटदार, संबंदीत खात्याचे अधिकारी आनी संबंदीत आमदार वा मंत्री प्रामाणीकपणान मतदारसंघातल्या अडचणी कडेन स्वता जावन लक्ष दिनात, आपल्या घरचें अशें काम समजून करिनात, तो मेरेन सर्वसामान्य लोकांक पिडपी गजालींचेर मिडियाक लक्ष दिवचेंच पडटलें. हे आतां तुमी पळयतात ते रस्ते कुंकळी सावन केपें वचपी, जाल्यार दुसरो रस्तो कुंकळी पुलीस स्टेशना सावन बाळ्ळी वता. रस्त्यावेलो डांबर धुवून गेल्ल्यान कितें अवस्था जाल्या पळयात. हे कंत्राटदार कसले तरेचो मिक्सर वापरता कळपाक मार्ग ना, जो एकाच पावसान धुवन वता आनी फोंडकुलांक सुवात करून दिता. फोंडकुलांक लागून आनी अशीर रस्त्यांक लागून कशे तरेन अपघात जाता हें स्वताच्या दोळ्यांनी पळयल्लो संतोष फळदेसाय सरकाराक विनवणी करता, आयकात. हायवेचो जो रोड आहा तो police station to health centre म्हणल्यार टोटल डॅमेज जाल्लो आहा आनी त्याचेर कोणालेच जे पीडब्ल्यूडीचे जावं कोणाचें हें ना, कित्याक तो हायवे जातलो म्हणून म्हाका दिसता खंयच्यान तरी बायपास जातलो पण ह्या रोडाचें काम बंद दवरलां. पूण प्रेझेंट आनी कितलीं वर्सां वतलीं हेंय खबर ना. आनी हो रोड जो आसा तो आतां सद्या सामको पाड जाल्लो आहा. हाजेर पीडब्ल्यूडीन लक्ष घालपाची गरज आसा. तशेंच कितलेशे एक्सिडंट जाले आनी त्याच जाग्यार जातात. हे आतां न्ही, बरें पयलीं सावन रोडाचे त्या एक्सिडंट जावपाची हें आसा. आनी तेतून भितर पयर कितल्योश्यो बायलो पडल्यो आनीक आनी कितें जालें, अशें खूब हें जालें. पयर एक एक्सिडंट जालो ते आतां हांव फाटोफाट आसलो म्हणून म्हाका कळ्ळें की एक ट्रक सकयल देंवलो आनी ट्रक सकयल देंवतरी फाटल्यान जी मोटरसायकल वताली तेतूंतल्यान एक ती बायले सकयल पडली. मागीर हांवें व्हरून एक हॉस्पिटलान हेल्थ सेंटरान पावयला. अशी परिस्थिती जी आसा की ही health centre, police station to health centre म्हणल्यार सामको रोड खराब जाल्लो आसा आनी कोणाचेंच लक्ष ना. म्हाका दिसता हांव ते मुद्दाम पीडब्ल्यूडी जावं सरकारान नदरे हाडूंक सोदता की तें तें करून बेगीनच्या बेगीन ते एटलिस्ट पेज तरी करून वायडनींग करता म्हणून. हो जो रोड आसा हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आसा. एक आसा कुंकळी साकून केपे वचपाचो आनी दुसरो आसा कुंकळी साकून बाळ्ळी येवपाचो. हे दोन रोड आनी दोन जंक्शन जी आसात, ही ज्या जंक्शनाचेर जो रोड आसा हो सामको गेले कडेन आसा. ह्या रोडाचेर गाडी म्हणटा त्यो चलोवपाची ना. लोक मागतात की फक्त पयशे आसात ते ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक दिवपाचे आनीक आमी जे लोक आसात तेणी फक्त हॉस्पिटलां वचोन आपल्यालो उपाय करपाचो. ह्या रोडाचेर एक्शन घेतलो काय कितें सरकार? कित्याक सगळे रोड जर अशे गेले एक पावसान जाले जाल्यार लोकांनी करपाचें कितें? खंय तरी जी ऑथॉरिटी आसा, जी पीडब्ल्यूडी ऑथॉरिटी आसा, तेणी खंय तरी सिरियसली हेजेर घेवपा जाय. कित्याक आज लोकांक पळय इतली हॉस्पिटलां वचपाक पडले कडेन आसात. कोणाक कमर मोडले कडेन आसा, भूज मोडले कडेन आसा, हात मोडले कडेन आसात, फक्त ह्या रोडा खातीर. हेजेर खंय तरी एक कॉग्निजेबल ऑफेन्स घेवचें आनीक हे जे हे आसात, कॉन्ट्रॅक्टर आसात या पीडब्ल्यूडी ऑफिसर आसात, कोर्टान हेंचेर कितें तरी एक्शन घेवचें हे लोक मागतात. कित्याक आज तुमी पळयता खंयचो रोड म्हण तो सारको ना. हायवे जर पळयली, कुंकळे पुलीस स्टेशना साकून जर बाळ्ळी गेलो जाल्यार आख्खो रोड गेले कडेन आसा. आज तुमी कुंकळे साकून जर तूं केपे वतलो जाल्यार ह्या रोडाचेर वचपाची कोणाक ताक ना. कित्याक हे रोड जे आसात हे अशें करून पिड्ड्यार जाले कशे. लोकांली इतले लोकांली हे जाले कडेन आसा की लोक खरे बेजार जाले कडेन आसा आनी आपल्या पोटांतल्यान उलयतात. हेजेर बेगीच्या बेगीन पीडब्ल्यूडी एक्शन घेवन जे कोणाचे कारवाय करपा जाय ती करची. ना जालें जाल्यार हांगा रोड म्हणजे तुमी करपाचे ना. आज तशे उरोन लोकांले पयशे आसात ते तुमी तशे दवरचे, हे कॉन्ट्रॅक्टरांक दिवचे न्हू म्हणून. गोवा 365 खातीर कुंकळे साकून रमेश नायक रावत.